आमच्या समिया जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाच्यानो या अपूर्वच्या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्परा समोर म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आणि ताच्या उजव्याक सासनाचे सुख. कीर्तन अध्याय 16 ओळ 11. Psalm chapter 16 verse 11. तर मोगाच्यानो बोपोई सक्रामेंता समिया जेजूक आम्ही स्वागत करूया. ताज्या हजरपणांत आनंदाची भरती आणि सासनाचे सुख आम्ही जोडून घेऊया. जेजूक स्वागत करत असताना गाऊया आम्ही आराधनाचे गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत A4 ऑन पेज नंबर 21, A4 पान नंबर 20 आणि 1 21. देवा बापाक जेजू सोम्याक पवित्र आत्म्याक आणि शांतीसीम त्रिंदादीक चे आम्ही आराधना करूया. देवा बापा करादान करिया जेजू सोम्याक नमन करिया. देवा बापा करादान करिया जेजू सोम्याक नमन करिया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडिया पवित्र आत्म्याक आमी नावाडिया. त्रिये देवा करसून वाकनिया त्रिये देवा करसून वाकनिया. देवा बापा कमी मान करिया जेजू ख्रिस्ताचे नाव गाऊया. देवा बापा कमी मान करिया जेजू ख्रिस्ताचे नाव गाऊया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिये देवा समोर करिया त्रिये देवा समोर करिया. बापा बापा नमन तुका जेजू सोम्या होगळाप तुका. देवा बापा नमन तुका जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिये देवा करगामी दिव्या त्रिये देवा करगामी दिव्या. हालेलुया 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 तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. ओ मोगाच्यानो सकाळींच्यो सुमधुर घडयो समयाच्या हाजरपणांत करसूंचे केदे वर्तें भाग म्हजे आनी तुजें जावन आसा.
देवानच आमकां हें फावो करचें समियाच्या हाजरपणांत आसा मोगाच्यान आमकां आनंदाची भरती आनी ताच्या सांगाता आमकां मेळटा सासणाचें सूख देखून मोगाच्यान समिया जेजून आमकां करच्यो त्यो भासावण्यो मोगाच्यान बरें चित दिवन आयकवया आनी आमच्या काळजांत जगोवन दवरया ताचे थंय आमकां सर आशिर्वादां आनी बेसांव आसात मिका प्रवादी मुखांत्र सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता अध्याय 7 वळ 7 मिका चॅप्टर 7 वर्स 7 पूण हांव सर्वेस्वराची वाट पळोवन रावतलों आनी म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलों म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलों म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो म्हज्या मोगाच्यान जे कितें तुमचे त्या आसात काळजाचे अत्रेक आसात जे कितें तुमी आशेता देवातावन ते सगळे समिया जेजूच्या पांयान ताळा दवरला भोव सक्रामेंताक समर्पण दिया आनी म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो वय मोगाच्यान आमच्या मदें आसात पिडेस्त कॅन्सर पिडेस्त पिडा गूण जायना म्हणून वय हर तरान संपूर्ण तरान तांणी वय तांकां तसलेच चिंता आसा की तांची पिडा गूण जायना म्हणून तांकां असलें चिंता आसा की तांच्या जाग्यार खंयची बांय कोंडल्यार उदक मेळना म्हणून ह्या तांच्या जिवितांत आसा वय कसलेंय बिझनेस तुवें स्टार्ट केल्यार तुका लॉसस तुका नश्टस तुका रीणस तुका उदरगती मेळना म्हणून आनी थोड्यांक आसा तें चिंता हांवें खंयची परीक्षा बरयल्या हांव फेलच जातलो हांव पास जावंच ना म्हाका जाणवायस ना म्हाका बुदवंतकाय ना म्हाका गिन्यान ना असलें चिंता आसा आनी थोडी थंयसर आसात तुमी हांगासर आराधन करनासात पूण तुमच्या जिवितांत बरवसो थांडला काजर जाल्यार हांव भुरग्यांचें देणें जायचें पूण कितले प्रयत्न केल्यार भुरग्यांचें देणें ना आनी तुमकां भुरग्यांक जावचें ना म्हणून वय तुमी संपूर्ण तरान निराश जाल्यात वय दुसऱ्या गांवा वचचें म्हणून एजंटा पयशे दिल्या जायते प्रयत्न केला विजा जावना पासपोर्ट जावना ह्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोंकच ना काम सोदून आसात काम मेळच ना म्हणून बरवसो सांडल्या वेळार ह्या जागो घेवंक प्रयत्न केला खंय सोदल्यार जागो मेळना ह्या तुमचो जागो विकून वचना ह्या तुमची भुरगीं काजर जावंक आयकनात काजर भुरग्यांचे काजर पळयचे म्हणून आशा आसा बरवसो सांडला तर बापूय सक्रामेंताचेर दीस गेला सगळ्यो तुमच्यो गरजो त्या सावा भावार्थान आनी विश्वासान समिया मुखार दवर म्हज्या सांगाता म्हणा पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव बरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो म्हजो देव म्हजें मागणें आयकता म्हजो देव म्हजें मागणें आयकता तो म्हाका जबाब दिता तो म्हजी पिडा गूण करता तो म्हजे त्या सावांनी म्हाका तो पावता सर वस्तू तो म्हाका वदकसून दिता हांव निराशी जावंच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी समिया मुखार मागता आसतना कशें मागता जाय म्हणून म्हाका कीर्तनकार आमकां सांगता कीर्तन आमी उक्तें करया अध्याय 40 वळ 17 साम 40 वर्स 17 हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को तूं म्हजो आधार आनी सोडवणदार म्हज्या देवा घळाय करिनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को तो म्हजो आधार आनी सोडवणदार म्हज्या देवा घळाय करिनाका हांव दुबळो आनी दळदिरो हांव पिडेस्त आनी थर तातवार म्हाका आसात सर उणेपण म्हजें तें आसा हांव अस्कत आनी पातकी तरी सर्वेस्परा तुका म्हजो हुस्को आसा तूंच म्हजो आधार तूंच म्हजो सोडवणदार म्हज्या देवा आनी घळाय करिनाका बेगीनच म्हाका गूण कर बेगीनच म्हाका बरें कर बेगीनच म्हजेर आशिर्वाद घाल हालेलुया थंयसर कातीची एलर्जी आसल्या वय सबार जाणांक जेजू ह्याच घडये गूण करना आसा कोणाक काम ना थंयसर काम मेळटा कोणें थंयसर इंटरव्यू दिला आनी एप्लिकेशन घाला तुमकां बेगीनच जबाब मेळटली आनी तुमी आशिल्लें काम मेळटलें वय इरान वार आसा गल्फान काम मेळना म्हण तुमकां कोणेंय सांगल्यार या तुमी चिंतल्यार देव आसाच जालें साध्य करतलो देवाचेरच पाती आनी विश्वास दवर वय भुरग्यांचे देण्यातल्या सबार जाणांक थंयसर भुरग्यांचे देणें लाभतास भावार्थान तुमी पातया वय तुमकां थंयसर पर्मनंट रेसिडेन्सी या पर्मनंट विजा म्हण आशेतात ते जातलेंच तुमकां ती बरी सैरीक जायची जिवीत असो लायफ पार्टनर मेळा जाय तुमकां मेळटास तुमच्या भुरगीं काज जायना म्हण तुमी चिंतात काजर जातास पळया देव तुमकां आसाच जालें साध्य करना आसा कोणी घर सोदून आसा बरें घर मेळटा कोणी बांय कोंडल्या 2-3 फावटी फेल जाल्या बोरवेलांत त्या उक्त्या बांयत पण ह्या फावटीन तूं बोरवेल करता आसतना उक्ती बांय करता आसतना बरें उदक मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव घळाय करिना मोगाचें कीर्तन 30 आनी 21 आनी 4 साम 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा हालेलुया म्हज्या सांगाता सांगा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो
धैर्य घे आणि थीर रावा थीर रावा. हांवें सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरला हांव धैर्य घेता आनी थीर रावता समया जेजू हांव तुजेर सुपात केलां देखून हांव धैर्य घेता आनी थीर रावता आयजाया 40:31 इजाया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर देव उलयता पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें देखून म्हज्या उपरांत सांगा पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें गरुडा बरी तांकां पाकाटे पडटले गरुडा बरी तांकां पाकाटे पडटले ती धांवतेली पूण थकची नात ती धांवतेली ती थकची नात ती चलतेली पूण दमची नात ती चलतेली पूण धमची नात मोगाच्यान असल्या भरवशान आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन आमी गावया आमचो सर्वेस्पर देव आमच्या संगात आसा देव बाप म्हजो तुजो मोग करता आपल्या गोपान तो आमकां विंगून धरता B49 पेज नंबर 61 पान नंबर 60 61 B49 B49 देव बाप तुझो मोग करता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या कोपाक वेंगून धरता आपल्या कोपाक वेंगून धरता कोंबिटीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आराम धरचे परी तो तुका रायता कोंबिटीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आराम धरचे परी तो तुका रायता Alleluia re, alleluia. Alleluia re, alleluia. Alleluia re, alleluia. Alleluia re, alleluia. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा सुक्या धरणीर सोलून गेली ती परजा सुक्या धरणीर सोलून गेली ती परजा इस्रायल परजेक आपल्या सांभाळून व्हरता इस्रायल परजेक आपल्या सांभाळून व्हरता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता Alleluia रे Alleluia Alleluia रे Alleluia Alleluia रे Alleluia Alleluia रे Alleluia सावळी तो धाडता दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता रातच्या वेळार उज्या कांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या कांबो तो जाता आकाशांत मानाचे खांतांकां दिता आकाशांत मानाचे खांतांकां दिता कडपाता ओनबुदा पियेव तो दिता कडपातान बुदा पियेव तो दिता Alleluia रे Alleluia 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 Alleluia हर गान का होता का जय जय तुका जय तुका हर गान का और का महिमा का हालेलुया हालेलुया हर गाने होता का सस्ता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्यान सर्वेस्पर देवाचेर विश्वास दवरतलो कोणूच लजेक पडना
आमचो सर पदवीदार देव तो सर वस्तू वदकसून दिवचो देव आमची पिडा गुण करचो देव आमच्या जिवितांत जैत दिवचो देव तो खरोच आमचो म्हजो तुजो मोग करता देखून ताणें आमकां पवित्र आत्मो भरोवन तांच्या बापान दिला देखून गेल्या त्या आयतारा आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त केलें आनी येवच्या आयतारा आमी सांतिसीम त्रिनदादीचें फेस्त करता द फीस्ट ऑफ द होली ट्रिनिटी भाग्यवंत त्रिएक देवाचें फेस्त आमी करता भाग्यवंत त्रिएक देव मोगाचे न्हू आमचो देव एकच जावन आसा जिवो देव खरो देव नीज देव आनी तोच देव बाप जावन आसा आमच्या बापाय सारक्या मोगान म्हजो तसो मोग करता त्या एका देवातय देव बाप एक विशेष विशिश्ट आनी प्रत्येक व्यक्ती जावन आसा इज अ सेपरेट इंडिविज्युअल पर्सन देव बाप जावन आसा आनी स्वामी जेजू तसो एकलोच जनीत पूत जावन आसा तो जल्मोंक ना पूण बापातावन तो उब जाला जशें आमकां भुरगीं जल्माता तशें जल्मोंक ना बगार बापातावनच उब जाला बापाच्याच सैमाचो तोय संपूर्ण तरान दैवीक सैमान बापा थंय एकवटान आसा आनी थंयसर आसा तिसरो व्यक्ती या तिसरो जण पवित्र आत्मो तोय देव जावन आसा देव बाप आनी देव पूत आसा सगळें ताकाय सारको मान आनी महिमा पावो कित्याक तोय विशेष विशिश्ट आनी प्रत्येक एक व्यक्ती जण तो जावन आसा तरी तो संपूर्ण तरान देव जावन आसा देखून देव सैमांत हे तिगी जण देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो सांगाता एकवटांत आसात देव बाप आमचो मोग करता देखून ताजे एकल्याच जनीत पुताक ताच्या तान उब जाल्ल्या त्या देवाच्या पुताक देवाच्या शब्दाक वय देवाच्याच वय सैमाच्या त्या सोम्या जेजूक ह्या संवसारांक तो धाडटा ह्या संवसारांत म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तो कुरसार मरता म्हणजे देव मोगाचे न्हू आमची पातकां बक्षितां मात न्ही आमकां सोडोवच्या खातीर तो हर एक कश्ट हर एक त्याग हर एक सॅक्रिफीस तो स्विकार करता केदो वर तो देव आमचो देव आमची सेवा करता ताच्या रचनेची ताच्या भुरग्यांची कित्याक आमी रचना तरी मोगाचे न्हू देव आमकां ताची भुरगीं जावन ताचे पूत आनी धुव जावन आमकां आपणायता आनी ताच्या सर्गींच्या त्या दायजांत ताच्या सर्गींच्या त्या संपत्त्यांत दिर्व्यांत आमकां तो भागीदार करता आनी अशें आमकां भागीदार करच्याक आमकां तो पवित्र आत्मो दिता पवित्र आत्मा आमकां कितें करता संपूर्ण तरान पवित्र करता आमी संवसारी रक्तमासाची वय रचलेली रचना देखून रक्तमासाची वंदवणी आमकां संवसारान नास जावच्या त्या रचनेती आकर्शीत करता आसतना आमी पातकान पडटा आनी पातक आमकां मेळें करता आमकां पातकी करता आमकां देवाच्या महिमा आमी होगडायशी करता आसतना पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता नितळ करता भाग्यवंत करता आनी ताच्या देण्यांनी आनी ताच्या कारिस्मेतीक देण्यांनी आनी ताच्या फळांनी आमकां नेटोवन देव सैमांत भागीदार जावच्या खातीर आमकां तो योग्य करता आमकां तो फावो करता आमकां तो आध्यात्मीक ग्रेस काय ती समृद्धी आमकां फावो करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देवाच्या बासवणेचेर मोगाचे न्हू आमी पातयेणी दवरलेली खरेंच भागी जावन आसा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलो केदींच लजेक पडचो ना म्हणटा रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 10:11 ह्या दिसांनी एक कुटुंब हांगासर आयिल्लें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवं त्या कुटुंबांत कितले अनवरां आयले म्हणून ना त्या कुटुंबाच्या बापायक पोटांत कॉलोन कॅन्सर जालें म्हळ्यार खाण जेवण केल्लें तें मुखार वचना अडकळ या देर वॉज ए हिंड्रन्स इन द इंटेस्टायन पोटांत आनी कितेंत एक अडकळ आसली केल्लें जिरवण जावन मुखार वचना डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार तांणी म्हळें थंयसर कॅन्सर आसा म्हूण सुरवेर तांणी वखदां दिलीं ताजे उपरांत किमोथेरपी केलें आनी उपरांत कितें रेडियेशन आनी कितें वखदां दिवचीं आसलीं गेलीं आनी एक फावटी तो बरो जालो म्हण संतोश पावता आसतना एक 3 म्हयने मात्र 3 म्हयने उपरांत परतून ताका पोटांत दूख येवंक सुरू जाली आनी जिरवण सारकी जायना जाली परतून डॉक्टर लागीं गेल्या वेळार डॉक्टरान परिक्षकान म्हळें दुसरे फावटी तें वाडोन आयलां आनी अशें मोगाचें न्हू 2 फावटी 3 फावटी जातना जायतो तो कंगाल जालो म्हळ्यार तुमी जाणात पुरासाण ताका जाली कुडींत अस्कतकाय ताका जाली आनी तशेंच ताची भुरगें ल्हान वाडटात आनी बायली तितली बऱ्या भलायकेची न्ही पिडेस्त देखून जायते तरान तो निराश जालो पूण मोगाचें न्हू ताका आसा पातयेणी विस्वास देवाचे
देखून परतून परतून दैविकलो रेतीर मंदिराक येवन थंयसर रेतीरींत वांटो घेतालो देवाचें उतर तो वाचतालो आनी तो म्हणटा देवाच्या उतरानच ताका धैर्य दिलें बळ दिलें देवाच्या उतरानच ताका संतोश ना जाल्यार कुडी कसलोच संतोश ना खाणा जेवणान ताका रोस ना केल्यार ताज्या आंगाक लागना निराशपण आनी अशें आसतना ताज्या पत्नीकी कॅन्सर जालें आनी तिच्या पत्नीक कॅन्सर जालें तरी पत्नी मरता म्हणून जाली तेय तिच्या गळ्याक कॅन्सर जालें आनी ते डाक्टरान म्हण ते सर्जरी करता आसतना वय तिच्या जिवाक अपाय आसा आनी ते करूंक जाता की जायना कोण परतून एक आकांत तांच्या जिवितांत आयलो पूण मोगाचें न्हू दोगांय घोव बायलां मागण्यांची सदांय सांगाता तेच करतलीं सांगाता दैवीक तेच करतलीं देवाचें उतर वाचतलीं देवाचेर पातयेन विस्वास तांणी दवरलो दैवीकलो रेतीर मंदिराचें आराधना आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतलें कित्याक हरये दैवीकलो रेतीर मंदिराक येवंक जायनातलें आनी ते म्हणटात देवानच तांकां बचाव केलें तिची सर्जरी बऱ्या तरान जाली डाक्टर्स म्हणटा अजापानी ती सर्जरी करता आसतना खंयचीच बाधक जावना मात न्ही थंयसर गोमटेक ते रेडिएशन दिवचें पडलें आनी जाल्यार ती संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत ती बरी जाली आनी अशें बरें जाता आसतना तांणी चिंतलें सगळे कश्ट अनवरां पयस सरले म्हणून पूण थोड्याच म्हयन्या भितर परतून समाशें तांच्या दुयेक शिकप जाल्लें खंय खंय सोदल्यार एक काम मेळना कितलें कामां सोदलीं म्हणून ना थोडे फावटी पयल्या रावंडांत पास जातात पूण इंटरव्यूआंत फेल जातात आनी थोडे फावटी इंटरव्यूआंत सगळ्यांत पास जातात पूण उपरांत काम मेळना आनी ताच्या उपरांत एक फावटी बरें काम मेळ्ळें उपरांत कळ्ळें ती कंपनींत फेक म्हणून मागीर एका कंपनींत सगळें रेडी जाल्लें पूण कंपनीच लॉसार गेली आनी कंपनींत आसलेल्या कामागारांकच काडलें आनी काम मेळोना आनी अशें कश्टा वयर कश्ट येता आसतना तांणी देवाचेरच पातयेनी विस्वास दवरली आनी अशें मोगाचें न्हू अशें जाता आसतना परतून त्या कुटुंबाच्या त्या आवयक त्या घोमट्याचे कॅन्सराची सर्जरी केल्ली आनी ताच्या उपरांत ती संपूर्ण तरान बरी जाली आनी आतां परतून तिका कॅन्सर म्हणून जालें लिम्फ नोड्स सगळ्या कुडींत ते वळ आसा तांतूं कॅन्सर म्हण जालें परतून ती कश्ट आनी परतून तिका आस्पत्रेक भर्ती करचें पडलें जायत्या मोलाचें इंजेक्शन लाखा वयर मोलाचें इंजेक्शन दिवचें पडलें पयशे खंय तावन हाडचे म्हण ती भियेलीं कवजेलीं आनी उपरांत ती म्हणटात वय देवाचेर पातयेन विस्वास दवरले वेळार देवानच आमकां ते पयशे वदाक सून दिले आनी आज मोगाचें न्हू दुयेक बरें काम आसा आनी बरें दुयेक आतां सैरिकी जाल्या आनी दुयेचे काजर विकिन्स आसा आतां बापायक संपूर्ण तरान आतां बरी भलायकी आसा अस्क जाला होय आवय अस्क जाल्या पूण आतां बऱ्या भलायकेंत आसा ती म्हणटा सोमी आमच्या बोगलेन आसा सोमी आमच्या बोगलेन आसा देखून आमी भियेना आनी तेंच मोगाचें तें इजाया प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 30:30 आयजाया चॅप्टर 41:31 मोगाचें न्हू केदाळ ती सांगतात सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें गरुडा बरी तांकां पाकाटे पडटले ती धांवतलीं पूण थकची नात ती चलतलीं पूण ती दमची नात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू आनी एक साक्ष ह्या हप्त्यांत हांगासर दिवंक आयिल्लीं तांणी जावन तांच्या जाग्यार तांकां उदक नातलें उदका खातीर तांणी बोरवेल कोंडलें 1 कोंटलें 2 कोंटलें 3 कोंटलें लगभग 10 बोरवेलां कोंडलीं आनी ते म्हणटात 10 बोरवेलां कोंडीचे लगभग 5 ते 10 लाख पर्यंत खर्च आसा कितलो खर्च जालो म्हणना अकरेक ती निराश जाल्लीं तेच परत जाल्लीं पूण ती म्हणटात वय दैवीक रेतीर मंदिराचें आराधना आनी मिसाचें बलिदान तांणी पळोवंक सुरू केलें कोणीय तांकां धाडलें आनी त्या दारा तांकां चड बरोवस आयलो बरोवस आयल्या उपरांत तांणी तांच्या सगळ्या जाग्यार व्हडलो जागो आसा तांकां जायते माडयो आनी विविध कृशी आसता सगळ्या जाग्यार वचून तांणी कोण तसो तेर्सकर मागणें करून सुरू केलें दैवीक तेर्स मागणें करून सुरू केलें पयत पुस्तकाची उतरां तोंड पाड करून त्या जाग्यार सांगूंक सुरू केलीं आनी दैवीक रेतीर मंदिरांत बेंजार केलें तें मीठ त्या सगळ्या जाग्यार तांणी घाल मागणें करून सुरू केलें तें आगमेंत घाल मागणें करून सुरू केलें आनी तांच्या जाग्यार जायते पयलीं तांणी पितीसपणान आदारलेलीं कित्याक तांकां पातयेणी नातली आनी बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा करतल्यांक की आपोवन थंयसर तांणी कितें पितीसपणाच्यो संगती आसा त्यो केल्ल्यो आनी ते सगळे पयस करचे खातीर विगारांक तांच्या फिरगस विगारांक आपोवन हाण तो जागो परतून एक पडें बेजार करयलो आनी दैवीक रेतीर मंदिराक येवन हांगासर रेतेर कर हांगासर देवान दिल्ल्या संदेशा प्रमाणे बऱ्याक उदक पडयतल्याक आपोवन हाड तो जाग्यार उदक पळोवन ताजे उपरांत मोगाच्यान बोरवेल करता आसतना तांकां अजाप कितलें बरें उदक म्हणना 4 than 4 inches आनी ते म्हणटा येदोळ पर्यंत 10 बांयो घडटा आसतना कित्याक उदक नातलें त्या जाग्यार आतां खंय तावन तें आयलीं आनी तींच म्हणटात देवान आमकां उदक कित्याक आमी समयाचेरच वाट पळोवन आमी रावल्या वय देखून
मिका प्रवाच्या बुकांत अध्याय 7 म्हणटा, मिका चॅप्टर 7:7, पूण हांव सर्वेस्वराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, म्हजो देव म्हज्या मागणें आयकतलो, म्हजो देव म्हज्या मागणें आयकतलो. आनी हें देवाचें उतर मोगाचें न्हू, ती परतून परतून सांगतली. आनी एक हांगासर काजारी जोडेन देवाकार गाणी हुकलाब दिवंक आयलें, कित्याक तांच्या भुरग्यांक घेवन आयले आनी ती देवाकार गाणी हुकलाब दितात. तांकां भुरग्यांचें देणें नातलें 13 वर्सां ताणें भुरग्याच्या देण्या खातीर राखून आसली. आनी ती म्हणटा, आमच्या जिवितांत भुरग्याचें देणें आमकां मेळान जावंक आमीच कारण. आमच्या काजारा पयलीं आमी केल्ल्या पातकां खातीर, आमी काजारा उपरांत केल्ल्या पातकां खातीर देवाचेर आमकां पाती आनी विश्वासच नासलो. पूण आमकां जेन्ना भुरग्याचें देणें जावंक साध्य म्हण डाक्टरांनी सांगलें गी, आनी आमी जायते प्रयत्न करतना आमकां भुरग्यांचें देणें जावंकूच ना गी, तेन्ना आमी देवाक उलो मारलो. कित्याक आमी पातकी, आमी देवातान पयस सरलेल्या, आमकां देवा लागीं येवंक आमकां कसलेच तरान आमचें थंय बरें पडना. केवळ आमी पातकी, आमी अस्कत, आमी खोटी जावन आसल्या. पूण जेन्ना आमी रेतीरे गेले हांव देवीक रेती मंदिरांत, तेन्ना आमी जाणा जाल्यार देव आमचो कितलो मोगाळ आनी दयाळ आनी आमकां बक्षिता. देखून आमी देवा लागीं मागोवन सुरू केलें किर्तन 40-17 बडींत आसल्या बरी. साम 40:17, हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्वर करता म्हजो हुस्को, तो म्हजो आधार आनी सोडवणदार, म्हजो देव गळाय करिना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या उतरा बरोबर देवा लागीं ताणें मागलें, हांव दुबळो आनी दळदिरो, हांव देवा मुखार येवंक अयोग्य आनी नाफाव, तरी देव म्हजो हुस्को घेता, कित्याक तो म्हजो आधार आनी तो म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव गळाय करिना. अशें मागता आसतना मोगाचें नांव त्या रेतरी उपरांत देवान तांकां बरी खबर दिली. 13 वर्सां उपरांत अशें मोगाचें नांव त्या भुरग्याक घेवन देवाक गाणी होकलाब दितात. तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांत देव वर्ती आजापां विजमितां करूंक आशेता. बापूय सक्रामेंताचेर दीस घाल, ताच्या बसवणेचेर पाती आनी विस्वास दवर. तो गळाय करिना, ताका तुजो हुस्को आसा, तो तुजो आदार आनी तो तुजो सोडवणदार. ताका उलो मार आनी म्हण, तुंच जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका, तुजो मोग जाय म्हाका, तुजी काकूच जाय म्हाका, तुजें बॉक्साणें म्हाका जाय, तुजी सोडवण म्हाका जाय. समयाक आमी उलो मारया ह्या गिता द्वारे. सण आणि सण जेजू तुंच जाय म्हाका, सण आणि सण तुजो मोग जाय म्हाका, सण आणि सण जेजू तुंच जाय म्हाका, सण आणि सण तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका. मोनिका, देव तुका नांवान आपयता. फिलीप, आलन, मेरिल, शांती, सिरिल, मर्टल, मेबल, फातिमा, एव्रिल, आयवी, एंड्रिया, एलेक्स नांवान देव तुका आपयता. अमित, निराश जालाय की तेदेसपर जायनाका. मिशेल, तुज्या मागण्यांत येदोळ पर्यंत देवान आशिर्वाद घालूं ना म्हण तूं चिंताय, देवान येदोळसो आशिर्वाद घाल्यात आनी की जायत्या आशिर्वादां घालता. मेरी, सेलीन, ग्लेनिटा, रोशन, ऑझी, मर्लिन, सोफिया, अन्ना. तूं विधव जावन निराश जालाय, देवान तुका सांडून घाला म्हण चिंताय ना, देवान तुका सांडून घालना, तूं देवाक महिमा दिताय. फॉस्टीन, एवलिन, पौलीन, लुसिना, जॉयसन, झीटा, एड्रीन, दिनसिया, म्हज्या बापाच्या ल्हानशा हिंडा, तुका सर्गींचे राज दिवचे देवाची खुशी जावन आसा. देखून देवाक उलो मार, चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका, तुजें बक्षाणें जाय म्हाका. सण आणि सण तुझी कृपा जाय म्हाका, सण आणि सण तुझें बक्षाणें जाय म्हाका, सण आणि सण तुझी कृपा जाय म्हाका, सण आणि सण तुझें बक्षाणें जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, होगलाप जेजू, होगलाप तुका.
Jesu अर्गा तुका होगळाप Jesu होगळाप तुका मोगाच्या आमच्या विविधते बसत आता आम्ही मागया जो कोण आज जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता आणि तांकां आम्ही व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा एनेल्रा सॅन्सिया रेगो तशेंच काजारचो वार्षिक दिवस आचरतात 21st वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ जॉन अँड एस फ्रांसिस गोन्साल्विस वासई 40th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ वलेरियन अँड प्रेसिला मिरांडा लॅन्सी मचादो अँड सेलिन डिसोजा डॉल्फी मचादो अँड मेरी सल्डाना 30th वेडिंग एनिवर्सरी देवाक अर्घ आणि होगलाप दितात सांत आंतोनीच्या मनाक मेरी रोड्रिगस आणि कुटुंब जेजू आणि मरियमाच्या मनाक रोही लोबो इसाबेला लोबो अँजेलो रोजमेरी लोबो कारकळा फॉर स्पेशल ब्लेसिंग्स रिसीव्ड आशेर पिंटो बरी भलायकी लाभलेल्या पासत जानेट प्रिमा सेरावो जायती आशीर्वादां बेसा मेळलेल्या पासत जॉयन फर्नांडीस 85th बर्थडे क्रिस्टिन डिसोजा मुंबई देवी काकुतीच्या मनाक निखिल अँड निश्मिता बरेटो कुंदापुरा फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स हॅपन टिल नाव अस्मिता विनोद मार्सेलिन पिंटो पाणीर मरणांतीक पिड्यांतले देवा निवारलेल्या पासत मोगाचो मनीस आस्पत्रेचो बरो जावन घरा फाटी आयिल्ल्या पासत व्हड अवकाडांतले जायते घाय झाले तरी देवान जीव वांचयिल्ल्या पासत वाहन संपूर्ण तरान जखमी जाले पूण सुरक्षीत आसल्या पासत बरें काम मेळलेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळलेल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत फॉर रिसिविंग ए व्हेरी गुड लायफ पार्टनर काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत रोसाचें कार्य आनी कराराचें कार्य पावसाची अडकळ नासतना जाल्ल्या पासत वय दुस्मानांतावन जायते उपाद आसले तांतले देवान निवारल्या पासत वायटाची दुश्ट सकत आसली जाग्यार ती सगळी दैवी कलोरेतन मंदिरांत मागणें केल्या उपरांत तेतेर केल्या उपरांत ती सगळी पयस सरलेल्या पासत वय जायते वायट पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत जागो नावार जाल्ल्या पासत आनी नवो जागो काण घेवन देवान फाव केल्ल्या पासत IELTS OET आनी CET विविध एग्जाम बरोवंक देवान फाव केल्ल्या पासत सर आशिर्वादां बेसांवां देवान दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप आमी दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू आता आमी विविध त्या खातीर व्हडा भक्तीपणान आमी मागया वालेरियन पिंटो शक्तीनगर एक बरें काम मेळच्या पासत रॉयस्टन आनी जॉयस्टन पक्षिकेरे ऑलविन मॅनेजर्स तीर्थहळ्ळी नितीन डायस टू गेट ए गुड जॉब फॉर द स्पेशल इंटेंशन ऑफ बेबी डायस KG रोड स्टेफन आणि मारियो गुड हेल्थ आणि डिवाइन प्रोटेक्शन सिंथिया प्रेयर फॉर माय मॉम्स गुड हेल्थ अँड टू बी हील्ड रोजलिन पिंटो सान जुसेवासाच्या मसतीन जायते आशीर्वादा मेळच्या पासत अनिता तावरो वडाला फॉर द गिफ्ट ऑफ कंप्लीट गुड हेल्थ मरणांती पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत सर्जरी जाल्या उपरांत देता प्रगतीची दूख आनी पाठीच्या कण्याची दूख आनी सगळी बरी जावच्या खातीर फादर ऑल्टर मेंडोजा हाच्या बऱ्या भलायके पासत आनी जागो नावार जावच्या पासत नीट एग्जाम परतून बरोवंक आसा परतून बरोवंक देवान आनी तांतूं सक्सेसफूल जावंक आनी आशिल्ल्या बरी MBBS शिकोवंक जावच्या पासत बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत इंजिनियरींग करूंक शिकोवंक BSc नर्सिंग करूंक आनी लॉ शिकोवंक आनी CA पास जावंक बरें ग्रॅज्युएशन जावंक सेमिस्टर एग्जाम बरयल्या तांतूं पास जावंक फायनल एग्जामांत पास जावंक आनी तशेंच पोस्ट ग्रॅज्युएशनांत पास जावंक PhD करून सुरू केल्या ती बऱ्या तरान अखेर करूंक व्हड कश्ट संकश्टांत ते देवान निवारचे पासत कोर्ट केसीन तांकां न्याय नीत मेळचे पासत एका दादल्या तावन ते डिवोर्स मेळचे वरी जायत्या इजा अनुभव करून आसा त्या इजा आनी त्या सरतरच्या दगदवण्यांतले ताका सुटका लाभच्या पासत म्हाका उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आमचें प्रार्थने सोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मलकड्या पासत मागया देवादीन बर्जोही जोसेफ कटिंजी आनी कुवेट मरण पावल्या सोजा गेल्या कुटुंबांतल्या समेस्तांचो उडास करता आरिना डिसोजा रोड्रिगस गेल्या कुटुंबांतल्या उडास करता ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा देवादीन ओझी मात्यास मेरी कुटिनो थॉमस आनी आयरीन डिसोजा कटपाडी ग्रेगरी लॉरेन्स मोनिस मडंत्यार अँटोनेट जोसेफ किटिंजियन कुवेट रेमेडिया डिसिल्वा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता बेनेडिक्टा पिंटो मडंत्यार देवादीन मेरी कुटिना
लॉरेन्स मोनिस मडंत्यार कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त सुडास करता जॅनेट आणि नारायण कॅस्टेलिनो कापू देवादीन नतालिया रोड्रिगस रॉबर्ट सिक्वेरा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी पेरमुदे फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ हेलेन रेबेल्लो आणि पुलकतले आत्म्या सुडास करता पीटर अँड प्रेसिल्ला देवादीन जेरोम फुर्टाडो फोजीर मॅक्झिमस डिसोजा ऑन बर्थ एनिवर्सरी देवादीन वलेरियन फिलोमिना नाझरेत बाईंदोरू 7th डेथ एनिवर्सरी ऑफ बॅप्टिस्ट कॅस्टेलिनो सुभाष नगर कोलकात्यातले आत्म्या सुडास करतात अश्विन लोबो बहरेन देवादीन पॉल डिसोजा ताकोडे आणि सेलिन ब्रॅक्स ओपिनंगडी देवादीन फ्रान्सिस अलेक्स डिसोजा कार्मिन क्रास्ता आणि लुईस क्रास्ता संतान फर्नांडिस फिलोमिना फर्नांडिस मॅक्सिम डि सिल्वा लॉरेन्स फर्नांडिस किरेम जोसेफ गेये ससनास विषय होती तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोती समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन दिंबेर बढिया बोपय सक्रामेंताचेर दिसगलियां ताणें केल्ले ते बसवणे खंडीत जावन तो वाळटलो तो काळाय करता पूण तो इन्कार करना ह्या बरोवशान ताची आशिर्वादां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या सर संगतीचेर आमी जोड घेवया. गीत नंबर ये 46 ये 46. दळबारांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजांत दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो शेवटेचो वेळ लागीं पावला आसता आमी शांत रावचे आमची सेवा व्हडा मोगान आमी करी जाय कष्ट दगदणे मध्ये आमची परीक्षा जाता म्हणून स्पष्ट तरान भावार्थान पातयेवन आमी आमचो भावार्थ समयाचेरच दवरून आमी आमच्या दगदणे वेळार आमी शांतपणान ते सोसी जाय. आयच्या पयल्या वाचपाचो संदेश हो संदेश आमच्या जिवितांत आमी जिवया. एक घडीभर आमच्या अंतस्करणाचे दीस घाल आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन देवा कडचें बक्षाणें मागया. समिया जेसू तूं पातक्यां खावपाक आयलोय आज ह्या मेसाच्या बलिदानान परतून तुजें मांस आनी रगत तूं आमकां दिताय तूं आमच्या जिवितांत येता आसतना आमची पातकां सर आमी वळखून घेवन तुजे कडेन बक्षाणें मागता हांव. समिया काकूत कर समिया जेसू तुज्या आमलेक रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय म्हणून आमी स्विकार करता हांव. तुज्या आमलेक रक्ताचो बेफारवो केल्ल्या पासत आमी तुजे कडेन बक्षाणें मागता हांव. क्रिस्ता काकूत कर आमी पातकांत पडटा आसतना त्या पातकांतले उठोवंक तूं आमकां कुरपा दिवंक सदांच तयार आसाय तरी तुजी कुरपा मागून आमी पातकाक पाठ करिनातल्या बसत आमी बक्षाणें मागता हांव. समिया काकूत कर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुज्या मांडावळी प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं. आमी आमच्या जिविताच्या शेवटाच्या काळार आसा म्हणून आमी स्विकार करून समिया जेसूच्या त्या येण्याक बरी तयाराय कर सदांच तुजे महिमेवंत जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं
जो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सा पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सर्व वस्तूंचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात, शांत रावन प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. सकाळपरा चड तुमचेच मदें एकामेका काळानातलो मोग आसूं. मोगा वरवीं जायतीं पातकां बोगसतात. एकामेका उपगा नासतना सत्कार दिया. देवाच्या विविध देण्यांचे आडाळतेदार तुमी जाल्ले बरी. हर एकलो आपणाक मेळ्ळां तें देणें एकामेकाचे सेवेक उपयोग करूं. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतार कशें परगट करूं. जो कोण सेवा करता तो देवाच्या सक्तीन ती करूं. अशें सर्वांत जेजू क्रिस्ता मारिफात देवाक मान जावं. ताका जावं महिमा आनी राजवट की सासणाच्या सासणाक. आमेन. मोगाच्यानो, तुमकां व्हरोवन पळोवचे खातीर तुमचे वयर आसा आयल्या ती उज्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात. हातूंत विशेष कांय तुमकां घडटा म्हूण तुमी चिंतचे नाका. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेले जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावा जाय. ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमी आनीकी चड संतोश भोगून दादोशी जातल्यात. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. प्रितमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. प्रितमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. सोरेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. प्रतिमेची मुनसबी करूंक सोमी येता. सर्ग सगळो आनंद उल्हास आख्खो संवसार गरजो दर्यो सागोर आनी तांतले सर्व पळपिकास सगळे उल्हास भुंयबाटां संतोशान हालोवन दोलो रुखां झाडांनी भरलेली रानां वाना. प्रितमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. सगळी सृश्टी उल्हास येता त्या सोरेस्पराक. वय येता तो पृथ्वीची मुनसुबी करच्याक. सगळ्या संवसाराची सतान सोबेस्त जनांगाचे नितीन तो झडती करतलो. पृथ्वीची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. प्रतिमेची मुनसबी करूंक सोमी येता. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात म्हणटा सोमी. तुमी भायर सर वचून बाळटा तसलें फळ दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे सम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जेरुजलेमा भितर सर्तस देवाळाक गेलो. थंय सर वस्तू भोवन पळोवच्या भितर काळोख जावन आयलेल्या निमती तो आपल्या 12 शिसां सांगाता बेथानियाक भायर सरून गेलो. दुसऱ्या दिसा बेथानिया तावन पाटी येता आसतना जेजूक भूक लागली आनी वाटे देगेर चिक्कें पयस पालेल्लो अंजुराचो एक रूख पळोवन ताचेर कांय मेळात काय म्हूण तो सोदूंक गेलो. पूण मुळांत येतच ताचेर पानां शिवाय दुसरें कांय ताका मेळ्ळें ना. तो अंजुरां जावचो वेळ न्हय आसलो. तो त्या रुखाक म्हणालो, ह्या फुडां कोणूच मनीस केदींच तुजें फळ खावंक पावना जावं. आनी ताणें अशें म्हणलें ताच्या शिसांनी आयकलें. ते जेरुजलेमाक पावतच जेजू देवळांत भितर सरलो आनी थंय विकतेल्यांक आनी घेतेल्यांक भायर धांवडावंक लागलो. शेनवारांचे मांड आनी पारवे विकतेल्यांची बसकां ताणें वमत्यो घाल्यो. इतलेंच न्हय, देवळांतल्यान कसलोच माल हाडूंक व्हरूंक कोणाकच ताणें सोडलें ना. उपरांत लोकांक शिकोवन दिवन तो म्हणालो, म्हजें घर समेस्त परजांक मागण्याचें घर म्हूण आपयतलें अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा न्हय वे. पूण तुमी तें केलां सोरांचें भुंयार.
हे आयकून प्रधान याजक आनी शास्त्री ताका कशें काबार करचो म्हणलें सज्ञेर पडले. पूण लोक सक्कड ताचे शिकवणेक अजा पावतलो देखून ताका ते भियेतले आनी सांज जातच तो आनी ताचे शीस शारां भायर गेले. सकाळीं ते आपल्या वाटेन वेत आसतना अंजुराचो रूख पाळ पर्यंत सुकोन गेल्लो तांणी देखलो. तवळ आदल्या दिसा घडलेल्या संगतीचो पेद्रू कुडा आसायलो आनी जेजू लागीं तो म्हणालो, मेस्त्री पळय तुवें शिराप घाल्लो अंजुराचो रूख सुकोन गेला. जेजून जाप दिवन म्हणे, देवाचेर भावार्थ दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगरा उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडतलें म्हूण सत मानी जाल्यार तें ताणें सांगलेल्या बरींच जातलें. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत माना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. ह्या शिवाय मागण्या तुमी उबे रावतना कोणायचेरी तुमकां कांयपुणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया. तवळ सर्गींचो तुमचो बापी तुमकां तुमचीं पातकां बक्षितलो. समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. शुभ वार्ता वाचून बक्षून पातकां आमची वाडंबा वार्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ती अधिक मोगाचें न्हू, आमी देवाचें भुरगीं समिया जेजून आपल्या आमोलीक रक्तान आमकां सोडयलां तर आमी भावार्थाचीं जायचीं. आमी सत मानल्यार मोगाचें जें कितें आमी मागता तें आमकां मेळटलेंच. देखून आमी त्या अंजुराच्या रुखा बरीं जावचें न्ही. अंजुराचो रूख पालेलो पूण थंयसर फळ दिवना. आमी सदांच फळ दिवचें तसले आमी जायचीं. आनी आमच्या जिवितांत सरसराचे संवसारी ओडण्यो वनवण्यो ताळण्यो भितर सरल्यात जाल्यार आनी आमचें काळीज आनी मन म्हणलें देवाळ समिया जेजूच्या आमोलीक रगता तें नितळ निर्मळ करून घेवया आनी आमचें जिवीतच देवा बापाक मानता तसलें एक जिवें आनी खरें बलिदान तें जावं दी. देखून आमकां आमी उंड्या आनी वायना सवें सर्गींच्या देवा बापाक समर्पण दिवन बेटवणेचें गीत भक्तीपणी आमी गावया. गीत नंबर C8 C8. काडू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां समी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा बुंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कश्वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित्र कर वावरामसो. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवीदार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पुरुषसभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी दाकां सोरो आमच्या जिविता सवें तुका समर्पण दिता. आनी अशें आमचें मागणें आनी आमचें भक्तीपण तुका मानूं दी. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसो. सवें आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदीदार आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या अस्कत विनाशी सैमाक तुवें तुज्या अगणीत पदवेचो आधार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशाची आमच्या सारके एकल्यानच करची. मनशान होगडायलेली इश्टगात तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची तांतून अदीक परजळता महिमा तुजी. देखून सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit darbara so serves por tu sargani sonsar barla tuja vai baba o sargi tu ka jai jai serves por ajena vieta ka jai o sargi tu ka jai jai o sargi tu ka jai jai
बापा तू खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्यास कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परीन जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा बावडतसो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवण आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पर जळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे माये सांगती भाग्यवंत सोसेचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फेर्नांडो मेट्स येसुडीचे त्या माडतेर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोवन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले पिडेशेनेंतले कश्टा अनवरांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सबस्काय आनी तृप्ती फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांच काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसूं. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां पेस बी विथ यू. शालो. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती
ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आम्ही सर्व सुभागी तुम्ही तुवें म्हणजे देवांचे म्हाका फावना पूण जेवतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आणि रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मोजा काळजा जेजू सडवंदारा ये मोजा काळजांत आनी पिळार थंयसर जेजू सडवंदारा मुझ्या मोगा तुझो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवंका शेता हांव तुका सेवंक लायता ये तूं काळजान म्हज्या अर्ग आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगला तुका सुम्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय काळजान तूं म्हजो मोग करताय तुजो मोग करताय. म्हज्या सांगाता तूं आसाय तूं आसाय हांवें शांतपणान शांतपणान एकामेकाची सेवा करण सेवा करण समर्पित जिणी जीव म्हाका समर्पित फोग जिणी जीव म्हाका कष्ट फोग. दोगदोणेमध्ये कष्टदोगदोणेमध्ये म्हाका सोसणीकाये सोसणीकाये आनी भावार्थ फावो आनी भावार्थ फावो कर कर. अखेर पर्यंत अखेर पर्यंत हांवें थीर रावशें कर थीर रावशें कर. अर्ग आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू प्रार्थोया काकोदारा बापा सोडवून दितल्या देण्यानी तुवें आमकां दोशी केल्या तर ह्या जेवणा वरवीं दैवीक जिवीत आमचें थंय वाडोवन दी आनी सासणाच्या सुखांत आमकां दयेन वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोव मोगाचें दैवीक लोरेत्र मंदिरा थंय तुमकां विशेष हुस्को आनी मोग आसा तर मोगाचें आमच्या बसत विशेष तरान मागा. शनवाराच्या दिसाचे एका दिसाचे रेतेरीक जायतो लोक हांगासर येता तुमी येया. ह्या म्हयन्याचे 11 वय शनवार जावन आसा माय म्हयनो सांगाता मेळोन मोगाचें दैवीक लोरेत्र मंदिरान शनवारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेर करया. भुरग्यांक रजा आसा देखून भुरग्यांक आपण हाडया. भुरग्यांच्या माथ्यार पवित्र पुस्तक 2 वांजेराजारी आमी करता. भुरग्यां खातीर विशेष मागणे आसतले येवच्या म्हयन्यांतान भुरग्यांनी आमच्या बरेंकन शिकूंक आसा. सगळ्या भुरग्यांक घेवन शनवाराच्या दिसा एका दिसाचे रेतेरीक तुमी येया. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर F2 F2. वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. तूंच म्हजो बिरादार तूंच म्हजो सांबाळणार तूंच म्हजो व्हड आसरो तूंच म्हजो भरवोसो. वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बगे क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth,
take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.